मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? बरी आहे ना? आम्ही हाय बरी. आम्ही हाय बरे म्हणले आम्ही हाय बरे. फ्लसी बनना अशें बतन हॉस्पिटलां आहा फ्लसी. सो ताका लागून ह्या दिसा व्हिडिओ बी कांय करूं ना. आनी पयर केल्लो मागीर घालूं ना म्हणून जायना पा लागलो. सो ताका लागून आयज करया म्हणलो तसो. पयर म्हणल्यार कितें जालें तें सांग तुमकां सारकें. सो ते दिसा हॉस्पिटलांतसून हाडलो न्ही ताका. सो तेच्या फाटल्यान दुसरे दिसा मातशें आहलो तें ओके. सो आमगे कामां वचपा दीस आहलो न्ही ते दिसाक नॅक्स्ट डेज. सो हांवें म्हणल्यार हांव कामां वयता तूं ओके जाल्यार ओके म्हणपा लागलें. आपणा जिवा मातशें बरें दिसता म्हणून. सो वच म्हणपा लागलें. हांव गेलो सकाळ फुडें. म्हणल्यार कितें जाता जाल्यार मागीर फोन बी कर म्हणलें म्हाका. आनी हय हांव गेलो म्हणटा मॉर्निंग. आनी मागीर बाबा बी हें केलें तेणें रेडी करून इस्कला बी धाडलो. आनी अरावंड 8 o'clock तेणें म्हाका फोन केलो आहलो. सो म्हाका मिस जालो तो म्हाका येवं मेळना कित्याक आमी बिजी आसले मातशें कामाचेर. सो मागीर हांवें 9 o'clock चयलो. सो हांवें ताका फोन केलो. मागीर तें म्हणपा लागलें आपणाको जायना म्हणून यो म्हणून घरा कडेन. सो हांव मागीर काडलो आनी येयलो घरा कडेन. येयलो चयल्यार आसा जाम जाल्लें तें दिसा. होकार बी येयली मागीर हुंवळ बी येयली म्हणपा लागलें आपणाक. मागीर तशें म्हणून मागीर ओके म्हणलें तें सगळें. आनी तो लास्ट दीस आहलो आमगेलो कामाचो. सो वचोन येयलो म्हणटा 2 वरांनी. मॅनेजरा तांकां सांगलें हांव वयता म्हणून. मागीर ते दीस जाले. सो ते दीस काडले म्हणटा लायक 5 दीस जाले. सो एडमीट ते दिसासून येयलो न्हू. मागीर 25th जायना वचपा लागलें ते कडेन सारकें. सो तें म्हणपा आपणाको जायना सा लांबलें तें. होकार बी येवपा लागलें 2 वर रावूं पडटालें. प्रेशर बी चॅक केलो तेगे घरा कडेन. सो लो मेळटालो प्रेशर बी. 2 दीस लो मेळ्ळो म्हाका. आनी मागीर दुसरे दिसा म्हणटा नॉर्मल जालो. मागीर तें कितें कोन्न दिलो हांवें अशें करून तें उदक बी कोन्न दिताय न्हू. सो तेच्या फाटल्यान मागीर जालो ते गेलो. बट ते दिवसां तें वीक जाल्लें सारकें जायना आहलो ते कडेन. परतून हें प्रॉब्लम जाता ताका ब्रिथिंगाक सेम पयलीं जाता तसो. आनी हय ते दिसा म्हणपा लागलें जीपी फोन कर. जीपी हांवें म्हणलें बरें करता. अपॉयंटमेंट घेवपाक गेलो जीपी म्हणपा लागलो ते अपॉयंटमेंट मॉर्निंग सगळी फूल जालें. सो इवनिंग मेळटा म्हणून. वॉक इन करता फोनाचेर जाय काय हांवें म्हणटा जायना म्हणलें चलपाची. सो ओके म्हणपा लागलो. हांवें म्हणलें फोनाचेर दी. फोनाचेर म्हणपा लागलो 3 ते 7 भितर मेळटा म्हणून कॉल करता म्हणून दी. बरें म्हणून सांगलें. हांवें म्हणलें बेगीन मेळटा जाल्यार मातशें कर म्हणून सांगलें. बट बेगीन करूं ना तेमी लायक अरावंड 6:30 कितें फोन केला डॉक्टर. सो मागीर ती उलोवपा लागली. मागीर ताका जायना पळय लागलें उलोवपाक. म्हणल्यार हांव उलयतां तेजे पाटेचें. मागीर कितें स्कायलान येयला हांव. आनी मागीर ती म्हणपा लागली ताका हें घेवन वच हेंनी घेवन वच म्हणून ते एमर्जंसी पयर येयलो आनी ताका तितून घेवन वच म्हणून. म्हणलें बरें. सो मागीर हांव काडलो ते दिसा. मागीर काडलो आनी लायक अरावंड 7 o'clock अरावंड ताका घेवन गेलो हिंगा एमर्जंसी. सो थिंग वयतरी मागीर तो ट्रक दाखोवन तेगेलो मातशें रावय आं. चयस कायलें हाय केलें तें. हाय फॅमिली कर. हाय फॅमिली कर पयलो. फर्स्ट हाय लूक दिस सायड. लूक दिस कम दिस सायड. तेगे ट्रक चोय खंय. ओके तो हेळटा. वॉट यू दैट. हाय की फॅमिली केलें तें. लूक दिस सायड एंड से नो. इट्स चोय आनी हाय कर. हाय फॅमिली. हाउ आर यू ऑल. All good? Ask. All good? Okay. Bye say. Bye. Look this side and bye make. तू चोयना इसचोन बाय कोताय न्हू. बाय कर. ओके. दाखय म्हणल्यार मागीर दाखोवपा जायना तो बेजार करता. हय तुमकां सांगतना मागीर हांव विसरलो कितें सांगता तो. सो खंयसोन स्टार्ट करता म्हाका उगडास ना. ओके. सो मागीर ताका वयलें हिंगा जीपी वयलें लायक अरावंड 7 o'clock समथींग. आनी मागीर तें सगळें हें कोत्ताय म्हणल्यार चॅक कोत्ताय म्हणल्यार मागीर टायम जालो. सो बाबा तांकां बारापो घेवन गेल्लो. आनी जालें मागीर अरावंड 11 काय कितें.
सो बाबा तांकां अलावड ना मागीर भितर हाडपा आनी म्हणल्यार हांव वयता मागीर तूं म्हाका कितें तें फोन कर मागीर तें म्हणून गेलें भितर मागीर तें हें केलें एडमीट केलें तेमी सो तें जाम पडलो न्हू सारकें सो मागीर तें रिपोर्ट हें केलें ब्लड टेस्ट मागीर तें एक्सरे बी परतून काडले तेगेली मागीर तें इन्फेक्शन जालो तें क्लियर जालें ना तें आनी वाडलें तेगेलें इन्फेक्शन जालो तें सो ताका लागून ताका तें प्रॉब्लम जालो मातसो चड आनी ते दिसा मागीर एडमीट केलें ताका ते राती कडेन आनी मागीर ताका ऑक्सिजन लेवल लो जावपा लागलो सो ऑक्सिजन लेवल लो जातरी मागीर तेमी ते ऑक्सिजन लायली ताका ती नाका हें घालता ती दोन हें लायली जंय ती आतां तुमकां दाखयता सो हांवें ताका तो स्क्रीनशॉट काडलो ताका उलयता तेन्ना ओके आनी हय आनी ब्लड प्रेशरूय लो जालो आनी पल्सूय सारको लो जावपा लागलो तेगेलो सो ताका लागून मागीर तें मातशें दवरलें तेमी ताका तेजेर सो जायना जालें मागीर तेमी ताका आतां तेच्या फाटल्यान मागीर तें फूल मास्क लायलें ताका ऑक्सिजनाची सो हेंवूय तो स्क्रीनशॉट काडलो हांवें आनी तेचा व्हिडियो काडलो पूण पयर केन्ना व्हिडियो केलो हांवें पयर केन्ना व्हिडियो काडलो हांवें बट अपलोड करूं ना मागीर मनून जायना जावपा लागलें आनी मागीर आतां काल बी मातशें आहलें उलयतालें अशें करून पयर गेलो हांव तेजे बगलो आनी हय सद्या अजून फ्लोसी हॉस्पिटलाक सकाळीं केलो तेका हांवें सो आतां तें फूल मास्क आहा तें काडलें गेलें आनी तें नॉर्मल ती दोन हें आहाय चोय ती घायले ताका ऑक्सिजनाची सो तेजेर मातशें ट्राय करता म्हणटा तेमी आतां हें दीन सो चोय आज केस आसा तें नॉर्मल आतां सद्या जालें म्हणटा तें आपणा ऑक्सिजन लेवल येयलें म्हूण मातशें सो ती लायलाय म्हूण सो सकाळीं केलो तेका हांवें मागीर चोया म्हणटा मागीर ती काडटा म्हणटालें तेजें ऑब्जर्वेशन करता म्हूण आनी ताका मॉनिटर करता ती ताका तो मॉनिटर बी लायलो आसलो तेमी ताका आनी हय सद्या ट्रिटमेंट चलता गेलो आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक जें कोण फ्लॉसी पासत मागलें आनी ताका प्रेयर्सान दवरलें म्हूण सो फ्लॉसी मातशें खुशाल जालें तेगे यूट्यूब फॅमिली तेजे पासत मागता म्हूण आनी जें कोणें फोन करून खबर घेयली आनी मेसेज केलो तांकांय थँक्यू ओके बरें दिसलें तूं वयता सकयल आनी हाच्या हेगे केंस मारलो हांवें ह्या केंस व्हडले जाल्ले सो हांवें कट केल्ले सो व्हडले जाल्ले काल घेवन गेलो तांकां पूण केंस मारपा बट माल्याबल चड लुटी आहल्यो बोल्स्टरारे मारपा जाल्ले आनी मुगेले बट चड टायम वयता मो येयले आमी परतून सो नेक्स्ट टायम चोया केन्ना वयता ते तेगे हांवें मारल्या मागीर काल घरा कडेन चड व्हडलें जालो मातशें हांप पडलें मातशें हांवें केन्ना खातलो ना फर्स्ट टायम खातलो बोल्स्टराले सॉरी स्कायलनाले सो बोल्स्टरा पासून केन्ना खातलो ना आहलो हांवें पयलें सो स्कायलना फर्स्ट टायम खातलें आनी हय फ्लॉसी जाता इम्प्रूव मातशें आयज आहलें फोन केलो तेन्ना आनी चोया केन्ना डिस्चार्ज दिताय ती ताका सो आयज जालो सांजेर पासून कांय व्हिडियो काडना आतां काबार कोत्ता इतलो कांय ना आनी चड सांगपा होलस्टेरा धाडला इस्कलाक सो मागीर तेका हाडूंक वचूंक जायो आनी फ्लॉसी कितें सांगता तें चोयता आयज फोन करता ताका मागीर कितें खात तें दुसरें म्हणल्यार क्रिसमसा बी आजून कांय डेकोरेशन बी कांय केलें ना आमी क्रिसमस ट्री बी कांय काडूं ना सो हांवें म्हणलो ताका हांव करूं नाका म्हणपा लागलें आपूण येता न्हू काय म्हूण सो बराबर मेळून लावचें म्हणपा लागलें क्रिसमस ट्री सगळें डेकोरेशन बा हय तें एक उरलो आहा आतां चोया केन्ना जाता तें सो तेका डिस्चार्ज तरी मागीर करता सगळीं कामां उरलाय तीं वीक जाल्लो आहा तें मातशें सो जेवण बी तितलें जेयना आहलो न्हू तें चोया आतां केदें जाता तें आनी वय जालें आयज सो तुमकां तर आमगे व्हिडियो लायक जाल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सब्सक्रायब कराय